संधी घेता तुका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. फर्स्ट टायम तुमचो जो उपवास आफ्टर इलेक्शन्स. सो आयज झेडपी म्हणून जो उपवास आसा तुमचो साथ आसा त्याच खातीर आयज फुडें उबो आसा. आमच्या मदीं आसा आमची सरपंच मिसेस सोनिया पेडणेकर, तशेंच तुमचे लाडके फिल्मकार एसली लोक आमचे सुभाष भाई, मागीर तुमचे सुभाष केरकर, तशेंच सतीश कोलगांवकर आनी बाकीचे मनीस आमी जमून हांगासर ह्या प्रोग्रामा खातीर जे आसा आमचे बाबासाहेब आंबेडकरांच्या जयंती निमतान जे आमकां शिकवण व्हेल्लें आसा ती सगळ्यांनीच उलयल्लें आसा तांच्या भितर इक्वॉलिटीन रावचें, सगळ्यांक मान दिवचो. ते एक गजाल सांगून गेल्लें आसा की एड्युकेशनाक इम्पॉर्टन्स दिवचें सदांच. सो जे ते पयलीं तांची जशी मॅडमीन सांगली हिस्ट्री आसा जे त्रास काडला ते तुमी आपल्या भुरग्यांक शिकोवचे आनी तेजेर एड्युकेशनाक भार दिवचो. एड्युकेशनाची नॉलेज आसली जाल्यार कसलो त्रास जायना, कसल्याय बाबतींत खंयच्या जर अडचण आयल्यो कितें आयली जाल्यार एड्युकेशन नॉलेज सदांच हेल्प करता. हांगासर आतां हेल्पाचें म्हटलें जाल्यार सगळे जाण एकामेकाक हेल्प करतात आसता. पण जे आतां मनीस गेले आमचे काही जे तुमकांच न्हू आमकां सगळ्यांक एक आदार कशें आसता कसल्याय बाबतींत ते पर्सनली इंट्रस्ट घेवन सगळ्यांचे जे दूख आसा वा बारीक बारीक जी समस्या आसता ते सॉल्व करपाक सदांच फुडें सरतात. जशें बाबासाहेब आंबेडकरान एक समाजा खातीर कितें करून गेल्लें आसा आनी मेन म्हणजे आमकां जे व्हडलें तांच्यांनी पुस्तक दिलें तें कॉन्स्टिट्यूशन. जशें आमचे डिफरंट धर्माचे खूब हे आसा ग्रंथ तसो तो आमच्या देशाचो ग्रंथूच म्हणपाचो. सो ताका फॉलो करून सदांच तो फॉलो करून तो जर तुमी स्टडी केलो स्पेशली भुरग्यांक सांगता जाल्यार आनी कसलीच गरज अशी ना. सो एक तुमचे कडेन आनीक बघता जशें आतां त्या ग्रंथाचें सांगलें आनी ताका फॉलो करून तुमी सारके म्हणजे स्ट्रॉंग जावंक शकता. तशेंच येता त्या इलेक्शनाक भंय बरोबर रावन आमची स्ट्रेंथ तुमी आनीक वाडोवची आनी आमकां अशेंच आदार दिवन स्ट्रेंथ स्ट्रॉंग करचें इतलें म्हणून म्हाजी दोन उतरां सोंपयता.